ही सांकवालची वॉकिंग पिलिग्रिमेज कितें महत्व हेजो? वॉकिंग पिलिग्रिमेज हाचें म्हत्व म्हळ्यार आमी पयलीं सदां पिराचीत काणत आसा. जेजू अरण्यांत गेलो आनी थंय ताणें बाबाचे एकचारान आपलो हो वेळ सारलो 40 दीस. आमी पिराचीत काळान भितर सरले देखून आमचें दिसपाचें मन तेंच. पयल्या आयताराक पिराचीत काळाचे आमी चलून वचपाची यात्रा करून आमच्या जिविताचे नोसुरणेंत आमी देवा बाबाक लागीं येवं आनी लागीं येता तेन्ना सैतान जेजूक सैतान हाडलो तसो हे ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक आमच्या जिविताचे नोसुरणेंत ही चलून वचपाची बाबार्थाची यात्रा आमकां बोड आनी तेच बरोबर हे पिराचीत काळान भितर सरूंक आमकां बरी उत्तेजन. ह्या मनान ही बाबार्थाची यात्रा. ओके, आमी पळयलां की इतले संख्येन लोक एकठांय जाल्लो आसा. वॉट डज इट शो वेन यू टॉक अबाउट दिस वॉकिंग पिलिग्रिमेज? हो लोक येता दोन वस्तू. पयली सुवातेर हे लोकांक बाबार्थ आहा आनी बाबार्थान ती येतात आनी दुसरें म्हळ्यार हो जागो आनीक एका बाबार्थाचो जो जालो बाबार्थाचो व्हडलो यात्रिका श्रीलंकेत चलून गेलो देखून हो जागो बागेवन जुजेबाजाचो हे जागेची पवित्रताय तांच्या जिवितांत भितर सरल्या देखून ही जागेची पवित्रताय तांणी सोडूंक जायना. हे तांकां जायना सोडूंक देखून तिवूय बी बाबार्थाची यात्रेन येतात हे जाग्याचें पवित्रपण सांबाळूंक आनी हे जाग्यांतल्यान ताचे मजतीन आपुणूय पवित्र जावं. आनी कशें पळयता की सकाळीं फांतोडेर लोक उठोन येता, भावार्थान चलोन येता. जाल्यार हें सकाळीं उठूंक देखून तांकां आगोड जायना. हेंच तुका ताची हांव कितें म्हणटा ताची खात्री दाखयता. तुमच्या लोकांक बाबार्था पासत ह्या जाग्या पासत चलूंक आगोड जायना कित्याक ती जिविताचे नोसरणीच्या वावरांत भितर सरता. थँक्यू फादर.